deixa aí. Deixa uma noite outra vez pra botar isso. Agora que eu disse, uma próxima coisa. असे तीच काढून सोडल्यावर तर आपण पहिले तिनं भाषे लावून बसून काढलेले आले की ते बरे दिसलेले आले प्राण मारतात बरोबर इंग्लिश गो मिक्सा मरे गो हा इधर ручками не трогай. माझें नांव डॅनियल ब्रिटो हांव मेंबर आमचे होली क्रॉस चॅपल आसवें आमचे कपेलाचे मेंबर सगळे मेळोन एक फावटी आमी हांगासर एक व्हडलो गोठो केला चडशे वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट म्हणटा ते भाशेन केला हांगासर आमी जेजूच्या जल्माचो गोठो घातलेलो तेच्या उपरांत रेंव दर्यावयली माती सगळी मागीर हांगासर ही बॉर्डर लायल्या ती जावन आसा सगळी शेतांतली आमी माती चिखल हाडून तें केलां हांगासर सगळें हांगासर नॅचरल थिंगा दोंगर दाखयला ते खडपां हाडल्यान आमी दर्या वयलीं तशेंच कासल केलां तें जावन आसा वेस्ट कार्डबोर्ड तेचो आमी एक किंग्स पॅलेस दाखयला नेरुजात घातलां तें आतां वाडटलें तें जावन आसा भात घातलां आमी तशेंच नाचणें घातलें हे रुजवण घातलें आमी हे नाचणें आनी भात सो तें वाडल्या उपरांत बरी ग्रिनरी दिसची पडटली हांगासर सो तें हें केलां आनी बाकी आमी सगळ्यांक 3 किंग्स आहात आनी एक कासल केलां सो आमी 6 तारखेर हांगासर 3 किंग्साचें फीस्ट सेलेब्रेट करता सो त्या दिसा हांगासर तेच आसतलो सगळ्या लोकांक आपयला जायते गेला तशेंच ही क्रिसमस ट्री केल्या तें जावन आसा हे पोंदे लोखंड ही आमी क्रिसमस ट्री केल्या फर्स्ट टायम इतली व्हडली क्रिसमस ट्री केल्या बरी दिसता रोडा आसतना आतां सगळे लोक थांबून पळयता ती जावन आसा वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट म्हणटा ते भाशेन ते पोन्ने लोखंड आमी पेंट करून जे
भायर उडयले ते हाडून सगळे यूज करून ही क्रिसमस ट्री केल्या आनी ते बरें दिसपाक ताका लायट्स घातल्यात. तशेंच 30 तारखेर हांगासर आमचो ओल्ड ट्रेडिशनल स्टायल स्पोर्ट्स मीट आसतलो. सो दीस इज ओपन फॉर ऑल, कोणाच्यान येवंक जाता आनी तो जातलो सांजचे 4 वरांचेर सुरू. आनी मागता सगल्यांनी येवचें स्पोर्ट्साकूय आमच्या भाग घेवचो आनी क्रिसमसाची उमेद वाडोवची. तशेंच जे भुरगे आमचे सगळे मेळोन हांगासर हें काम केलां तेंच्यांनी बरी उमेद हाडल्या आनी तेच फुडें सरोन आमी सगळे मेळोन ही तयारी केल्या. कितले दीस लागले सादारण तुमकां? आमी जाले 10 ते 15 दीस सुमार आमी सगळी तयारी करता. कित्याक कोणाक आमी माड घातल्या वो बॅम्बो घातल्या, सगळे नॅचरल. हांगासर कांयच रेडीमेड हाडूंक ना आनी सगळे नॅचरल हितूनच केलां. सो मागता सगळ्या लागीं हें जी आमी इतली बरी दाखोवण केल्या हांगासर तसोच एक सेल्फी पॉयंट केला, मॅरी क्रिसमस पोस्टर लायला. सो मागता सगल्यांनी येवन हांगासर आमकां भेट दिवपाची. 5 तारीख जानेराची लेगून आसतलो, 6 तारखेर आमी मागीर तो मोडटलो. सो जायतो लोक येता हांगासर सरोन येता, कित्याक बीच आसा, बरी स्टार्स आयला, हें चॅपल, हे सायडीक क्रिसमस ट्री, बरो व्यू, बरे फोटो काडून मागता सगल्यांनी येवचें. आनी तशेंच आमच्या होली क्रॉस चॅपल आसवें हाच्या सगळे मेंबरांच्या नांवान तुमकां सगल्यांक एक खुशाल बरीत नाताळांची परब आवडटा आनी एक खुशाल बरीत नवें वर्स. वी विश यू ऑल अ वेरी क्रिसमस, Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you.